प्रोग्रेसीव फ्रंट ते ऑफ गोवा तेजे लिडर येयले आनी तुमकां सपोर्ट दिलेलो आहा तेणी. तर कितें म्हणपाचें आहा त्या सपोर्टाक? आमी आतां आयज आमचो 40 दीस जाले आसा आमी हो प्रोटेस्ट करता आनी हो प्रोटेस्ट आमी पिसफुली आयज पर्यंत केल्लो आसा. आनी आयज आमकां सबंद गोंयभरच्यान वेगळ्या वेगळ्या एक्टिविस्ट म्हण जावं बाकीच्यो ज्यो संस्था आसा हेंचो आमकां सपोर्ट मेळत आसा. तशेंच आयज आमकां एडवोकेट हृदयनाथ शिरोडकर आनी तेंची टीम आमकां आयज सपोर्ट करपाक येयल्ले आसा. सदांच आमी एक अपील करताले की आयज खंय तरी गोंयचो जो विध्वंस ह्या सरकारान करपाक मुखार सरल्या तेंच्या विरोधान आमी सगळ्या गोंयकारांनी खंय तरी एकठांय जावपाचीच गरज आसा. आनी आयज खंय तरी ही जी जो एकठांय येवपाचो जो विचार आसा आयज सगळ्या गोंयकारांच्या मनान गेल्लो आसा आनी आयज गोंयकार भायर सरलेले आसा. आयज जे कितें गोंय राखपा खातीर जे लोक जे भायर सरल्यात ते खरेंच मनांतल्यान भायर सरल्यात. आनी असोच आतां म्हाका दिसता की मुखार येणाऱ्या काळान की आख्खो गोंयचो लोक आयज रस्त्यार येतलो आनी हे जे गोंयचो हो नाशाडी करपाक जे हे मुखार सरल्यात तेंच्या विरोधान ठामपणे मुखार रावतले. आयज हांव तेंचे आमकां जे सपोर्ट करपाक ते खास करून जावं बिचोलच्यान जावं शिरोडीच्यान खास करून हांगा आयले हांव तेंचे धन्यवाद म्हणटा आमचे जे प्रोटेस्टराच्या वतीन की तेणी खास करून हांगा विजीट दिवन आमची जी मागण्यो आसात त्यो जाणून घेतल्यो. आमकां तेणी सपोर्ट जाहीर केलो. मागता की तेणी सदांच अशेंच आमच्या वांगडा रावचे जो पर्यंत हो बंधारो स्क्रॅप जायना आनी जो पर्यंत ह्या गांवकारांक आनी ह्या लोकांक जो पर्यंत न्याय मेळना तो पर्यंत हे जे सगळे गोंयचे जे लोक आमकां आयज पर्यंत जे सपोर्ट दीत येयल्ले आसा तेणी सदांच अशेंच रावचे. आनी जशें तुमी मिडिया जेणी आमकां आयज पर्यंत स्टार्टींग फ्रॉम आयज पर्यंत इतलो आमचो हो इशू गोंयभर जावं भारतभर पावोवपाक तुमी जी मदत केली हांव तुमकांय चडान चड देव बरें करूं म्हणटा की चडान चड हेजें क्रेडीट जर 50% वयता जाल्यार हें खंय तरी ह्या मिडियाक वयता. कारण तुमी हो इशू आयज पर्यंत लावन धरलेलो आसा रायट फ्रॉम फर्स्ट. आनी तुमच्याच खातीर खंय तरी हें आंदोलन खंय तरी हेजो आवाज जो आसा आमी जो हांगा करतात तो आयज गोंयभर आनी जावं ह्या सरकारा पर्यंत पावोवपाक जी मदत जाल्ली आसा. संकेत आतां 40 दीस जाले. 40 दीस म्हळ्यार खूब जाता ते. अशें दिसना की आतां तर आमकां तरी दिसना की तें तोडगो येतलो म्हणून. आनी जरी तर तेणी म्हणलां 2 दिसा उपरांत कितें तें सांगता म्हणून. पूण जरी तर येयना तुमकां जाय पळय तें तुमकां मेळना मागीर फुडें कितें? फुडें आमी पयलींच सांगलां की आमचो जो प्रोटेस्ट आसा तो आमी एग्रेसीव पयलींच आमी जो एग्रेशन आसा हें आमचे मदींच आसा. पूण आमी थोडीशी आमच्यो भावना आयज खंय तरी कंट्रोल करून दवरलेल्यो आसा. कित्याक आमकांय खबर आसा की ह्या ज्या प्रोटेस्टाचो हो जो हें आसा तो इफेक्ट बाकीच्या जनतेक न जावचो हेजी आमी आयज पर्यंत काळजी दवरलेली आसा. आनी त्याच हेणे आमी मुखार सरत आसा. आनी आयज पळय जर ह्या सरकार आयज आनी हो जो फाल्यांचो एक दीस आसा 2 दीस म्हणले म्हण फाल्यांचो एक दीस जर फाल्यांच्या एक दिसान जर हें जायना जाल्यार आमचो जो स्टँड स्ट्रॉंग आसतलो. आमी आतां पणजेय वचपाक शकता एसेंब्लीकूय वचपाक शकता. आतां सगळे कोर्ट बीट सगळे भायर सरलेले आसा. त्या दीस 4 जाण गेल्ले आमी सदांच सांगता. आतां 4000 लोक वचपाक फाटीं रावचे ना. बेगीन सरकारान हेजेर तोडगो काडपाची गरज आसा. कारण हो जो इशू आयज 40 दीस जाल्ले आसा. 40 दीस फकाणां न्हू हो लोक सगळो आपलो संवसार हांगा रस्त्यार हाडलेलो आसा. तुमी आमी हो संवसार पाडवो म्हणटा जशें तेणें सांगलें की राम घरा येयल्लो आनी तेंचो नवो संवसार सुरू जाल्लो. आयज खंय तरी आमचोय संवसार ह्या गुडी पाडव्याच्यान आमकां दिसलेलें की नवो संवसार आमी घरा वचोन बरे विचारान आनी बरे उमेदीन संवसार हो मुखार व्हरतले. पूण आयज पाडवोय जावन गेलो आसा. आयज पर्यंत आमचो हो संवसार खंय तरी रस्त्यारूच घेवन आमी आसा. सगळे आमचे घरचे भुरग्यांचे जी येतात जाणटी बायलां हे सगळे भुरग्यांक बाबा कशें रांदतात तेंचे स्कुलाक वचपाचे तेंचे फाटीं एग्जामी जाल्यो भुरग्यांच्यो ह्यो कश्योच जाल्यो. तुमी पयले आमचे जे भुरगे जे बारीक भुरगे आसा ते एग्जामीच्या टायमार सुद्दां आमी प्रोटेस्टाक मडगांव पावल्ले आसा भुरगे. सो ही खंय तरी आमी खुबसो सॅक्रिफायस केल्लो आसा. सो हो सॅक्रिफायस आयज आमकां सगळे घावे जाल्ले आसा. आनी जेन्ना म्हणटा घायल शेर जेन्ना मुखार चड हें आसता म्हणल्यार डेंजरस आसता तशेंच तुमकां आमी बीन घायल जाल्ले आसा. सो आमकां आनी तें रूप घेवपाक लायनाकात. बेगींतल्या बेगीन हेजेर कितें आसा तो तोडगो काडात. आतां शिगमो जाता.